धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वाचप। एक दीस पेद्रू आनी जुवांव दनपारा उपरांत 3 वरार जातले त्या मागण्याक देवाळाक वेतले। तवळ जल्मात आवनसो तोंटो आसलेल्या एकल्याक उकलन व्हरतले। देवाळाक वेतल्या लागीं ताणें भीक मागचे खातीर देवाळाच्या सुंदर दारवटो म्हणटात त्या दारवट्या सशी दिसपडते ताका हाडून दवरतले। पेद्रू आनी जुवांव देवाळाक भितर सरतात तें पळोवन ताणें तांचे लागीं भीक मागली। पेद्रू आनी जुवांव दोगी ताकाच पळोवंक लागले। उपरांत आमकां पळय म्हणून पेद्रोन ताका म्हणलें। तवळ तो थोंटो आपणाक कांय पुनी मेळटलें म्हूण चिंतून दोळे वाटारन तांकांच पळोवंक पडलो। तेदुआं पेद्रोन ताका म्हणलें, रुपे आनी भांगार म्हजे लागीं ना, पूण जें कितें म्हजे लागीं आसा तें हांव तुका दितां। नाजरेतच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी चल। पेद्रून ताच्या उजव्या हाताक धरून ताका उठयलो। तक्षणच ताच्या पांयांच्या पावलांक आनी गांठींक बळ आयलें। तो सट्टकन उठून उबो रावलो आनी चलोंक लागलो। उपरांत चलत उडयो मारीत आनी देवाक वर्णीत तो तांचे सांगात देवळांत भितर सरलो। तो चलता आनी देवाक वर्णिता तें सगळ्यांनी पळयलें। देवाळाच्या सुंदर दारवट्या सशी बसतलो तो भिकारी होस्स म्हूण लोक ताका वळखलो। ताका घडलें तें पळोवन ते शर्मेले आनी आजाप जाले। देवाचे उतार हे। श्लोक। सर्वेस्पराक सोतेल्यांची काळजा संतोष बरेत जावं। हालेलुया। सर्वेस्पराक अर्गां दिया, ताचे नांव उलो मारा, परजांमध्ये ताची कृत्या परगट करा। ताका गितां गाया, ताची स्तुती करा, ताची आचर्या वर्णिया। श्लोक। सर्वेस्पराक सोतेल्यांची काळजा संतोष बरेत जावं। ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगा। सर्वेस्पराक सोतेल्यांची काळजा उल्हासूं। सर्वेस्पराक सोदा ताची पदवी सोदा, सदांकाल ताचे मुखामोल सोदा। श्लोक। सर्वेस्पराक सोतेल्यांची काळजा संतोष बरेत जावं। ताच्या सेवक अब्राहमाचे संतती ताणें विंचून काडलेल्या जाकोबाच्या भुरग्यानो हाचो उगडास धरा। तोच सर्वेस्पर आमचो देव, सगळ्या संवसारार ताची पदवी चलता। श्लोक। सर्वेस्पराक सोतेल्यांची काळजा संतोष बरेत जावं। आपल्या कराराचो ताका उगडास आसा, 1000 पिळग्यां पासत दिल्ल्या उतराचो, ताणें अब्राहमा कडेन केल्ल्या कराराचो, इजाकाक सोपूत घेवन दिल्ले भाशेचो। श्लोक। सर्वेस्पराक सोतेल्यांची काळजा संतोष बरेत जावं। लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता। आनी त्याच दिसा तांचे मदले 2 जण जेरुसलेमांत थावन 7 मैल पयस आसलेल्या एम्माऊस नांवाचे हळ्ळेक पैन करून वेताले। घडल्ल्या सर्व संगती विशांत ते एकामेका उलयत आसले। अशें सांगाता उलयत आनी चर्चा करून वेता आसतना जेजू खुद्द लागीं सरलो आनी तांचे बराबर चलोंक लागलो। पूण तांकां ताची वळख मेळ्ळी ना। तांचे दोळे बांदलेले बरे जाल्ले। जेजून तांकां विचारलें, तुमी चलता चलता कसल्या संगती विशांत उलोवन तर्क करीत आसात? तवळ ते थंयच रावले। तांची तोंडां भावल्लीं। तांचे पैकी एकलो क्लेयोफास नांवाचो ताका जाप दिवन म्हणालो, जेरुसलेमाक आयिल्ल्या यात्रिका पैकी तूं एकलोच परकी कितें? ह्या दिसांनी थंय घडलेल्यो संगती तूं नेनाय? जेजून विचारलें, कसल्यो संगती? तांणी जाप दिली, जेजू नाजरेना विशयांतल्यो। तो देवा आनी मनशां मुखार उतरान आनी करनेन एक बलिश्ट प्रवादी आसलो। आमच्या प्रधान याजकांनी आनी अधिकाऱ्यांनी ताका मरणाचें फर्मान दिवच्याक धर्ण दिलो आनी ताका कुरसायलो। पूण इस्रायल परजेक चडवून हाडटलो तो होस्स म्हूण आमी भरवोसोन आसल्यां। इतलेंच न्हय, आनी आतां हें सगळें घडून आज 3 दीस जाले। हाचे शिवाय आमचे मदल्या थोड्या स्त्रियांनी आमकां आकांतूंक केलें, त्यो उजवाडचे आदी समाधी सरशी गेल्ल्यो। पूण ताची कूड तांकां मेळनासतना त्यो फाटीं आयल्यो आनी आपणाक देवदूत दिश्टी पडले आनी तांणी तो जिवंत आसा म्हूण सांगलें म्हणाल्यो। देखून आमचे पैकी थोडे समाधी सरशी गेले आनी स्त्रियांनी सांगलेले बरीच तांकां मेळ्ळें, पूण तो तांकां पळोवंक मेळ्ळो ना। तवळ जेजून तांकां सांगलें, तुमी कांयच समजने नातले। प्रवाद्याने सांगलें सगळें सत मानूंक
कितले फाटी तुम्ही? क्रिस्तान आपले महिमेत रिकचे आधी हे सगळे स्वस्ची गज असले नाही. उपरांत मोइसे तावन सुरू करणं सर्व प्रवाद्यांनी आणि सगळ्या पवित्र पुस्तकी आपणा विशांत बरयला ते ताणे तांकां विवारून सांगले. उलयत वेता तांकां वसोंक जायते हळ्ळेक ते येवन पावले आणि जेजून आपूण फुडें वेताशे केले. पूण ताका तांणी परतून म्हणलें, आमचे सांगाता राव, आतां सांज जाली आणि घडयेन दीस बुडतलो. देखून तो तांचे सांगाता रावोंक भितर सरलो. उपरांत तांचे सांगाता जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो, अर्गां दिवन तो मोडलो आणि तांकां दिलो. तेदवां तांचे दोळे उक्ते जाले आणि तांणी ताची वळख धरली. पूण तो तांच्या दोळ्या मुखलो पयस जालो. तवळ एकामेका ते म्हणूंक लागले, वाटेर तो आमचे लागीं उलोवन आसतना आणि पवित्र पुस्तकाचो अर्थ सांगतना आमचे काळीज आमचे भितर पेटताले न्हय. तेच घडये उठून ते जेरुसलेमाक फाटी गेले. थंय 11 जण आणि तांचे सवे हेर सांगाता समो जाल्ले तांकां मेळ्ळे. ते म्हणटाले, सोमी खरोच जिवंत जाला, सिमांक तो दिश्टी पडला. तवळ वाटेर आपणाक घडल्या सांगते विशांत आणि उंडो मोडतना आपणे ताची वळख कशी धरली ह्या विशांत तांणी तांकां सांगूंक सुरू केलें. देवाचे उतार हे.